हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. तुम्ही इस्रायेल घरां बरे कुडीच्या विश्व्यांनी पारखू येत तसल्या वस्तूंक लागी सरोंक नात. ती सिनाई पर्वता मुखार उबी झाली. उज्याचे आखठे दाट काळोख, मोडांची सावळी आणि वादळ तांणी पळयले. तुतुरीचो आवाज आणि थरथरावपी उतरांचे गर्जने आयकले. ती उतरां तांणी आयकताच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. आणि तें दर्शन इतले भिरांकूळ आसलें की मोइजेन म्हणलें, हांव भियान थरथरतां. पूण तुमी सियोन पर्वताक, जिवंत देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागी सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात. आणि सर्गार नांव दाखल जाल्ली मालगाडी भुरगीं जमतेक एकठांय जाल्यांत. सर्व मनशांची झडती करतल्या देवा हुजीर आणि संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशांच्या आत्म्या सामकार तुम्ही उबी जाल्यांत. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आणि आबेलाच्या रक्ता प्रास अधिक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुम्ही आयल्यात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुझ्या मंदिरांत देवा तुझो निरंतरी मोग आमी नियाळतांव. ताचो पवित्र पर्वत उंच आणि सुंदर, सगळ्या संसाराचो आनंद. सियोन पर्वत पयशिले उत्तरेंत वर्त्या रायाचे शहर. देवान सियोनाच्या राजभवनांनी आपुणच घट कोठे मन दाखोवन दिले. श्लोक. तुझ्या मंदिरांत देवा तुझो निरंतरी मोग आमी नियाळतांव. पळया, राई एकठांय जाले, सांगाता मेळून ते मुखार सरले. तुझ्या मंदिरांत देवा तुझो मोग आमी नियाळतांव. श्लोक. तुझ्या मंदिरांत देवा तुझो निरंतरी मोग आमी नियाळतांव. जशें तुझे नाव देवा तशें तुजी स्तुती पृथ्वेच्या शिमापर्यंत पावल्या. तुझ्या उजव्या हातांत बरोवन आसा नीत. तुझ्या न्याय निर्णयांक लागून सियोन पर्वत संतोसता. जुदाच्यो धुवो आनंद भोगतात. श्लोक. तुझ्या मंदिरांत देवा तुझो निरंतरी मोग आमी नियाळतांव. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस 12 जाणांक जेजून सशी आपयले आणि तांकां देंवसार सोडोवचे पदवे दिवन दोगांक धाडले. आणि ताणें तांकां अशें फर्मायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं, पोते जावं आनी चिरयेंत दुडू जावं घेनाये. पांयांक वानो घालयेत तरी बदलूंक वस्त्र व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सरन वसासर त्याच घरा रावा. आणि कोणी तुमकां स्वागत दिना आणि तुमकां आयकना जाल्यार थंय थावन भायर सरन वसा. वेतासतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फाफुडा. अशें ते भायर सरन वचून पातकी जिणे बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देंवसार धांवडायले
आणि साबार पिढेस्तांक तेल लावून घोन केले. देवाचे उतर हे वाकाने तुका ख्रिस्त